म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नमस्कार. मन की बात ह्या कार्यक्रमात परत एक फावट तुमचे वांगडा संपर्क साधपाक म्हाका खूब खोस भोगता. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी आमच्या देशांतले लोक देश आनी समाजाच्या फायद्या खातीर अशी अद्भुत कामां करतात आनी ती आयकून आमकां एक नवी उर्बा मेळटा. हांव आयच्या ह्या कार्यावळीची सुरवात एथलेटिक्सांतल्या देशाच्या अशाच यशान करतलों. कांय दिसां आदीं झारखंडांतल्या रांची शारांत राष्ट्रीय वरिश्ठ एथलेटिक्स फेडरेशन सर्त जाल्ली. देशभरांतल्यान सुमार 800 खेळगड्यांनी वांटो घेतिल्लो. गुरिंदरवीर सिंग, विशाल टिके, तेजस्वी शंकर, देव मीणा आनी कुलदीप कुमार अशे वेगवेगळ्या सर्तींनी 4 राष्ट्रीय विक्रम मोडले. सगळ्यांत पयलीं हांव ह्या सगळ्यांक परबीं दितां. इश्टानो, देशभरांत व्हड प्रमाणांत चर्चा जावपी एक सर्त म्हळ्यार 100 मीटर सर्त. फकत 2 दिसांत दादल्यांच्या 100 मीटर सर्तींतलो राष्ट्रीय विक्रम 3 फावटीं मोडलो. हे पराक्रम साध्य करपी 2 खेळगडे म्हळ्यार गुरिंदरवीर सिंग आनी अनिमेश कुजूर. ह्या वेळार ह्या 2 खेळगड्यां कडेन मन की बातच्या माध्यमांतल्यान उलोवपाचें थारायलें. नमस्कार अनिमेशजी. नमस्कार गुरिंदरवीरजी. तुमकांय बी नमस्कार. सत श्री अकाल. अनिमेश गुरिंदरवीर: नमस्कार सर. नमस्कार सर. म्हज्या भावानो, तुमी व्हडलो पराक्रम साध्य केला. तुमच्या जोडयेन खूब व्हड कर्तूब केला. आमी संगीतांत जुगलबंदी पळयल्या, पूण आतां आव्हानांत जुगलबंदी आसता. जंय एक मनीस आव्हान दिता आनी मागीर दुसरो आव्हान घेता, मागीर तिसरे खेपे करता. तुमचें कर्तूब खूब मनोरंजक जालां. मन की बात आयकुप्यांक तुमचे विशीं कळचें आनी तुमी साध्य केल्ल्या पराक्रमाची म्हायती मेळची अशें म्हाका दिसता. नमस्कार सर. म्हजें नांव अनिमेश कुजूर. हांव 200 मीटर आनी 400 मिटराचो राष्ट्रीय विक्रमी आनी हांव छत्तीसगडांतलो सर. आनी आतां हांव ओडिशा खातीर खेळटां. फाटल्या वर्सा आशियाई पदक आनी वर्ल्ड युनिव्हर्सिटी गेम्स पदक जिखलें आनी 2021 वर्सा शालेय शिक्षण पुराय करीत हांवें एथलेटिक्स सुरू केलें. हांव सैनीक शाळा अंबिकापुरांतल्यान पास आवट जालां आनी हांव पयलीं फुटबॉल खेळटालों. आनी कोविडाच्या काळार म्हज्या आवय बापायन म्हाका थोडें स्वातंत्र्य दिलें की तुका भायर वचून धांवपाक वा खेळपाक मेळटा. म्हणून कोविड सोंपपाक लागलें तेन्ना म्हज्या फुटबॉल इश्टांनी म्हाका सांगलें की स्टेट मीट जावपाचो आसा, तूं वचून वांटो घे. आनी हांवें वांटो घेतलो आनी थंयच्यान राष्ट्रीय पावंड्यावेली निवड आसा हें म्हाका खबर नाशिल्लें. थंयच्यान म्हजी नॅशनलांत निवड जाली आनी आयज हांव आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार भारताचें प्रतिनिधित्व करतां. प्रधानमंत्री: आनी गुरिंदरवीरजीचें कितें म्हणणें? नमस्कार सर. म्हजें नांव गुरिंदरवीर आनी हांव भारतीय नौदलाचो पेटी ऑफिसर आनी हांव भारताचो सगळ्यांत वेगान धांवपी. हांवें आतांच 100 मिटरांत 10.09 असो राष्ट्रीय विक्रम केला आनी हांव 10.1 बॅरियर सकयल धांवपी पयलो भारतीय. आनी ट्रॅकाचेर आनी वर्देतूय म्हज्या देशाची सेवा करपाचो हांव यत्न करतां. बापूय आनी आजो दोगूय खेळ खेळटाले. देखून दिवाळी, नवे वर्सा सारको उत्सव आसता तेन्ना आमी आमचें घर निवळ करतात. ही आमची भारतीय संस्कृताय. देखून हांव बापायच्यो ट्रॉफी आनी पदकां निवळ करतालों. म्हाका ते खूब आवडटाले. म्हाका खूब खोशी दिसताली. मागीर ट्रॉफी निवळ करतना विचारतालो, ही ट्रॉफी खंय जिखली, हें पदक खंयच्यान जिखलें, हो फोटो केन्नाचो. मागीर तो म्हाका आपली काणी सांगतालो. बाबा, हांव हांगा खेळपाक गेल्लो, हें राष्ट्रीय पदक जिखलें, हांवें म्हज्या पंगडाक जिखोवन दिलां. मागीर हांवूय ताका सांगतालो की म्हाकाय कांय खेळ खेळपाचे आसात. तो सकाळीं धांवपाक वतालो म्हणून हांव ताका सांगपाक लागलो की बाबा, म्हाका तुज्या वांगडा व्हर. देखून तो म्हाका वांगडा व्हरपाक लागलो आनी तो जे खेळ खेळा ते तो म्हाका शिकोवपाक लागलो. देखून म्हजी आवड वाडपाक लागली. उसेन बोल्टाचो संवसारीक विक्रम मोडटा तें हांवें पळयलें. म्हणजे एक मजेशीर काणी आसा. टीव्ही पळयत आसतना आवय ती टीव्ही बंद करताली. पुता, शिकपाचो वेळ जाला, तुवें शिकपाक जाय. देखून हांवें म्हळें, बरें, तुवें म्हाका टीव्ही पळोवपाक दिवंक ना. एक दीस असो येतलो जेन्ना तूं म्हाका टीव्हीचेर पळयतली आनी म्हणटली, तो पळय गुरिंदर धांवता. म्हजी आवय जेन्ना म्हाका धांवतना टीव्हीचेर पळयता तेन्ना म्हाका खूब खोस भोगता. प्रधानमंत्री: वा वा वा, ती एक व्हड गजाल तुमी सांगल्या. गुरिंदरवीर: हय सर, आमी मध्यमवर्गीय कुटुंबांतले. म्हजो बापूय व्हॉलीबॉल खेळटालो.
कौटुंबीक समस्याक लागून तांणी आपलो खेळ सोडलो. तो आपलें सपन पुराय करपाक फाटीं पडलो. म्हणून ताका तें सपन म्हज्या भितर दिसलें. म्हजो पूत तें सपन पुराय करतलो म्हणून हांव ताचे कडेन उलयतालों. मागीर मिल्खा सिंगान कितले कश्ट केला तें हांव ताचे कडल्यान आयकतालों. हांव ताका सांगतालों की एक दीस हांवूय तुजें सपन पुराय करतलों. देखून ताणें म्हळें की सपनां सोंपेपणान पुराय जायनात. तांकां खूब कश्ट करचे पडटात, त्रास भोगचे पडटात. मिल्खा सिंग रगत ओंकतालो, वतान धांवतालो, दीसभर प्रशिक्षण घेतालो. ह्यो सगळ्यो गजाली म्हाका प्रेरणा दिताल्यो. म्हजो बापूय म्हाका धांवपाक प्रोत्साहीत करतालो. हांवें देशा खातीर धांवचें म्हूण फुडें काडटालो. देशा खातीर मॅडल हाडपाक जिखपाक प्रोत्साहीत करतालो. आनी हांवें 100 मीटर सर्त वेंचून काडली तेन्ना सगळ्यांनी म्हाका सांगलें 100 मीटर सर्त भारतीयां खातीर न्हय, म्हणून 100 मीटर सर्त करची न्हय. 100 मीटर सर्त खातीर भारतीयांची कूड तयार जाल्ली ना. देखून हांव आनी म्हजो बापूय सदांच म्हणटाले, गुरिंदर, आमी आतां हें वेंचून काडलां आनी आमी ताचे कडल्यान फाटीं सरचे न्हय. जे आमकां सांगतात की हें आमचे कडेन जावचें ना तें आतां आमी तांकां करून दाखोवया आनी तूं तें करतलो. तुजेर म्हाका विस्वास आसा. देखून जेन्ना म्हज्या बापायन तो विस्वास म्हजेर दाखयलो तेन्ना हांवें तो विस्वास म्हजें धैर्य केलें आनी मुखार सरलो. आनी आयज हांव दरेका भारतीयाक सांगता, इंडियन स्पिरीट बाळगात. प्रधानमंत्री, पळयात, तुमी दोगांयनी व्हडलें काम केलां आनी फकत 2 दिसांनी तुमी 3 फावटी राष्ट्रीय विक्रम मोडला. 100 मीटर सर्त धांवप, गुरिंदर वीरान सांगिल्ले प्रमाण लोक सांगतात की भारतीयांच्यो कुडी ह्या कामा खातीर घडूंक नात. इतलें कठीण आसून लेगीत तुमी तें करपाक येसस्वी जाले. तुमच्या दोगांय कडल्यान तो कसलो ध्यास आशिल्लो, कसली जिद्द आशिल्ली, कसली विचारसरणी आशिल्ली आनी कशे तरेन करताले, कितलें कठीण आसता हें म्हाका तशेंच मन की बात आयकुप्यांक जाणून घेवपाक जाय. हय सर, हांव गुरिंदर. सुरू करतना म्हाका खूब संघर्श करचो पडलो. जायते फावटी म्हाका दुबाव आयलो की हांव योग्य काम करता काय ना, हांवें योग्य निवड केल्या काय ना. कारण तुमी दर खेपे जिखनात, केन्ना केन्ना तुमी शिकतात. जेन्ना जेन्ना हांव हारतालो तेन्ना सारकी परफॉर्मन्स येनाशिल्ली. जेन्ना म्हाका इंजरी जाताली तेन्ना तेन्ना म्हजें कुटुंब म्हाका आदार दितालें. एक दीस वायट गेल्यार, एक वर्स वायट गेल्यार पुराय जिवीत पाड जायना. सपनां पळोवप बंद करूं नाका. देखून म्हज्या कोचानूय म्हाका शिकयलें की जर तूं तें करूंक शकलो ना जाल्यार दुसरो कोणूच करपाक शकचो ना. देखून आमच्या समाजांतले आमचे भोंवतणचे लोक जेन्ना आमकां प्रोत्साहन दिता तेन्ना आमची प्रेरणा केन्नाच मोडना. प्रधानमंत्री, अनिमेश सर, 2021 वर्सा एथलेटिक्स सुरू करतना सगळेच सांगताले, हें नवें मळ, तूं करूंक शकतलो काय ना. मागीर हांवें म्हळें, आतां ह्या मळार प्रवेश केला म्हणटकच करतलोच. म्हजो बापूय म्हाका सदांच सांगतालो की ह्या मळार भितर सरल्या उपरांत फाटीं पळोवप ना. सगळ्यांक दिसता की हें वा तें करचें, पूण प्रत्यक्षांत खूब थोडेच लोक तें करून दाखयतात. तूं जर आतां ह्या मळार भितर सरलाच जाल्यार हाचेर अमल कर, हातूंतच मुखार वच. आमी तुमकां सगळ्यो सुविधा दितले, तुमकां सगळ्या गजालींनी आदार दितले, कुटुंबीक आदार दितले, आर्थीक आदार दितले. आमी सगळें करतले. फकत कश्ट करीत राव आनी भारताक दाखय की भारतीयांकय धांवपाक कळटा. कारण लोक म्हाका सांगताले की भारतीयांचें जीण अशें नात की तांकां sub-10 वा sub-10.1 वा कोणाकूय ती स्प्रिंट करपाक शकता. पूण आतां आमी दोगांयनी सिद्ध केलां की भारतीयूय बी तें करूं शकतात. आमकां कठीण अशें कांयच ना. आमी कितेंय करपाक शकतात. तर सर, ह्यो सगळ्यो गजाली म्हाका खूब प्रेरीत करतात आनी आमी प्रशिक्षण घेतात तशें आमी आमचो वेळ मोडटात आनी हेर भारतीयांकय ही गजाल दिसता की भारतीयांकय तें करपाक मेळटा आनी आमी आनी करतले सर. आनी आतां आमकां दोगांकय राष्ट्रकूल खेळा खातीर वेंचून काडल्यात. देखून थंय येवपी सर्तींत आमी आनीक बरें काम करतले. प्रधानमंत्री, बरी गजाल. पळयात, म्हज्या मनांतूय एक उत्सुकताय आसात आनी हेर लोकांकूय आसतली. हांवें आयकलां की तुमी दोगूय जाण बरे इश्ट आसात. तुमी दोगांनी कितें तरी थारावन दवरलां काय कितें की तुवें म्हजो रेकॉर्ड मोडलो जाल्यार हांव तुजो रेकॉर्ड मोडटलो. पयलीं अनिमेशान सांगचें. सर, पयली रेकॉर्ड 10.18 चो आशिल्लो.
जो म्हजोच आशिल्लो आनी मागीर ताका गुरिंदर वीर भावान सेमीफायनलांत 10.17 करून मोडलो आनी हांवें परतून ताका सेमीफायनल 2त 10.15 करून मोडलो. तर त्या वेळार जेन्ना म्हजी सेमीफायनल जाली तेन्ना आमचे दोगांकय खोस जाली की हय चल बरें आसा, आज रेकॉर्ड मोडलो आनी आमी दोगांनूय मेळून तो मोडला. कारण त्या वेळार सर्तींत सर्तगिरी आसता, पूण आमी दोगांनी पयलीं साकून थारावन दवरिल्ले. ताच्या पयलीं आमी सावदी अरेबियाक लेगीत सर्ती खातीर गेल्ले. थंयूय आमी दोगूय रूममेट्स आशिल्ले. तर आमी थंयूय बी गजाली करताले की भारताच्या स्प्रिंटिंगाक मुखार व्हरपाचें आसा आनी ती गजाल आमच्या हातांत आसा. आमी जें कितें करतले तेंच बाकीच्यांक उर्बा दितले. प्रधानमंत्री: गुरिंदर वीर, तुका कितें सांगपाक आवडटलें? आमी दोगांनी थारायिल्लें की आमी दोगूय बरे धांवतले. तर केन्नाय लेगीत सर एकामेकाक गरज आसता तेन्ना आमी एकामेकाच्या फाटल्यान उबे रावतले. जशें आतां रेकॉर्ड करच्या पयलीं जेन्ना हांवें रेकॉर्ड केलो आनी मागीर अनिमेशान केलो, तर जेन्ना आमी वॉर्म अप करताले तेन्ना हांव अनिमेशाक सांगतालों, आतां अनिमेश, तो ब्लॉक सारको आसा, ताचेर वचून बस आनी थंय स्ट्रायड्स मारून घे. आमी वॉर्म अप हांगा करतले. हांगा वॉर्म अप करपाक सारकें जातलें. तर आमी एकामेकाक मदत करतात. जेन्ना आमी एकामेकाक मदत करतात तेन्ना दुसरोय सुदारता आनी आमी सुदारतात. तर इश्टागतूय जाय, पूण सर जेन्ना आमी मैदाना भायर आसतात, सर्ती भायर आसता तेन्ना आमी इश्ट आसात. पूण जेन्ना आमी मैदानांत वतात तेन्ना आमी एकामेकांचे प्रतिस्पर्धी जातात. तेन्ना मनांत हें आसता की हांव हाच्या परस नेटान धांवतलों. प्रधानमंत्री: हे पळयात, तुमी लोकांनी जी सर्त केल्या ती देशाची मान वाडोवपा खातीर केल्या, देशाच्या फुडारात ह्या सुवातेर पावोवपा खातीर केल्या आनी एका सकारात्मक भावनेन केल्या. आनी हांव मानतां की तुमची जी ही खेळाडू वृत्ती आसा, खेळपूय आसा, एकामेकाक आव्हान दिवप आसा आनी मागीर मुखार वचपा खातीर यत्न करप आसा आनी परतून मुखार वचपाक एकामेकाक मदत करप आसा. हें अद्भुत काम तुमी लोकांनी केलां. म्हज्या वतीन तुमकां जायती परबी आनी म्हज्यो खूब खूब शुभेच्छा. तुमी देशाचें नांव परजळीत करतले असो म्हाका पुराय विस्वास आसा. तुमी अशीच मेहनत करीत रावात. खूब प्रगती जातली. हांव तुमकां खूब यश आवडेतां. गुरिंदर वीर आनी अनिमेश, देव बरें करूं सर. तुमचे खूब खूब उपकार. प्रधानमंत्री: देव बरें करूं. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ह्या वेळार देशाच्या चडशा वाठारांनी खूब उबाळो पडटा. खर वत, गरम वारे अशा हवामानांत आपली काळजी घेवप खूब गरजेचें आसा. उदक पीत रावात. वतान जर भायर सरपाचें जालें जाल्यार मातशें सांबाळून भायर सरात. ह्या संबंदांत सरकाराच्या विंगड विंगड खात्यांनी जे मार्गदर्शक नेम जारी केल्यात ते लेगीत विसरूं नाकात. इश्टानो, आमचे कडेन गरमी आड झुजपाचो उपाय जायते फावटी रांदचे कुडींत लेगीत मेळटा. तुमी पळयलां आसतलें की जशी जशी गरमी वाडटा तसो तसो घरच्या रांदचे कुडीची रुचूय बदलता. रांदपाचे प्रकार बदलतात. खंय तरी मातयेच्या आयदनांतले थंड उदक भायर येता, खंय तरी धंय आठवूंक लागता, जाल्यार खंय तरी तोर उकळपाक लागता आनी मागीर सुरू जाता देशी पेयांचो काळ. देशी पेया कडेन तुमी वळखीचे आसात. जर तुमी उत्तर भारतांत वतले तर खुबश्या सुवातींनी तुमकां मेळटलें आम पन्ना, तोराचो स्वाद आनी गरमेसावन सुटका. पंजाब हरियाणांत वचात जाल्यार लस्सी मेळटली, मोठ्या ग्लासांतली लस्सी. राजस्थान आनी गुजरातांत ताक जशें दर जेवणाचो भागूच जाता. आनी बिहार झारखंड उदेंत उत्तर प्रदेश सत्तूचें सरबत. ताची तर गजालूच वेगळी. पोटूय भरता आनी ताकदय दिता. कोकण आनी गोंयांत कोकम सरबत, सोलकडी. दक्षिण भारतांत पानकम, नीरमूर, संबारम आनी ओडिशांत बेलपना. ती फकत पेयां न्हय, तर भारताच्या विंगड विंगड वाठारांच्या परंपरेचो एक भाग आसात. आनी हातूंत एक भारत श्रेष्ठ भारत हे भावनेची झळक लेगीत पळोवपाक मेळटा. आनी एक गजाल मुजरत मनांत दवरात, हातूंतली चडशीं पक्वानां आमच्या स्वताच्या रांदचे कुडींतल्यान भायर आयल्यात, आमच्या शेता भाटांतल्यान भायर आयल्यात. ताका कसलीच मोठी ब्रँडिंग ना, पूण पिळग्यांचो अणभव तातूंत भरिल्लो आसा. तुमी बी ह्या उबाळ्याच्या दिसांनी देशी पेयांचो खूब आस्वाद घेयात. इश्टानो, गरमी येताच आनीक एक गजाल दर एका घरांत सुरू जाता आनी ती म्हळ्यार आंब्याची. आंबो
हो सादारण गजालीचो विशय आसता. भारतांत अशें कशें एखादें घर आसचें ना जंय गिमाच्या दिसांनी आंब्याची गजाल जायना. दर एका वाठाराचो आपलो आंबो, आपली रूच आनी आपलो परमळ. महाराष्ट्र आनी कोकणाचो हापूस, गुजरातचो केसर हो तर आमरसाचो जीवूच आसा. उत्तर प्रदेशाचो दशहरी आनी म्हज्या काशीचो लंगडा. तशें पळोवपाक गेल्यार लंगड्या आंब्याची एक खाशेली गजाल आसता. पिकल्या उपरांतूय ताचो रंग जायते फावटी पांचवोच उरता. बिहारचो जर्दालू, जाचो परमळ पयस सावनूय वळखुपाक येता. चौसा मालदा, दर एका नांवा वांगडा लोकांच्यो यादी जुळिल्ल्यो आसात. दक्षिण भारतांत वशात तर बंगनपल्ली, तोतापुरी, नीलम, मलगोवा, बंगालचो हिमसागर, ओडिशा आनी आंध्र प्रदेशाचो सुवर्णरेखा. म्हळ्यार सुवात बदलता तसो आंब्याचो रूप रंग आनी ताचो स्वादूय बदलता. आनी इश्टानो, आंब्याची ही भोंवडी आतां गांवां सावन ग्लोबल मार्केट मेरेन लेगीत पावल्या. आयज मन की बातच्या वरवीं हांव आंब्याच्या पिकावळी कडेन जुळिल्ल्या आमच्या शेतकामती भाव भयणांची तोखणाय करतां. तुमी देशाच्या कृशी अर्थवेवस्थे खातीर सादारण शेतकामती न्हय तर खूब खाशेले आसात. अशेंच फुडें परजळत रावात. इश्टानो, गरमीच्या ह्या दिसांनी तशें पळोवपाक गेल्यार शाळेक सुटयो आसतात. पूण हांव एका अशा वर्गाची गजाल करतां जंय तुमकां नांव नोंदोवपाक खोस भोगतली. इश्टानो, एका प्रसंगाची कल्पना करात. एक अशी शाळा जंय भुरगीं येतात, तरणाटे येतात आनी जाणटेय येतात. जंय कसलीच फी ना, कसलीच मोठी इमारत ना, कसलेच क्लासरूम ना आनी सगळ्यांत उमेदीची गजाल म्हळ्यार थंय वर्ग न्हंयेच्या पात्रांत चलतात. इश्टानो, ही कसलीच काणी न्हय, हो एक खरो यत्न आसा. केरळमच्या अलुवा हांगा साजी वलाशेरील जी असोच एक स्विमींग क्लब चलयतात. आतां मेरेन 15,000 परस चड लोक हांगा पेंवपाक शिकल्यात. साजीजी हांणी दिव्यांग भुरग्यांकूय पेंवपाक शिकयला. ह्या यत्ना फाटल्यान एक दुखूय लिपिल्लें आसा. कांय वर्सां पयलीं एका व्हड्याच्या दुर्घटणेंत जायत्या विद्यार्थ्यांक मरण आयिल्लें. त्या प्रसंगात साजीजी भितरल्यान पुराय तरेन हादरून गेले आनी तांणी विचार केलो, जर भुरग्यांक पेंवपाक आयिल्ले जाल्यार जायते जीव वाचतले आशिल्ले. जालें, थंयच्यान सुरू जालें तांचें हें अभियान. इश्टानो, साजी वलाशेरील जी हांचें जिवन आमकां एक खूब मोठी शिकवण दिता. सेवा करचे खातीर खूब मोठ्या साधनांची गरज आसना. गरज आसता ती एका बऱ्या उद्देशाची आनी सतत केल्ल्या यत्नांची. हाच्याच बळग्यार हजारांनी लोकांच्या जिणेंत बदल हाडूंक येता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फाटल्या दिसांनी म्हाका युरोपांतल्या नेदरलँड्स देशांत वचपाची संद मेळ्ळी. थंय हांवें जायत्या बसकां मदीं वांटो घेतलो. ह्याच वेळार एक असो खीण आयलो जाणें दर एका भारतीयाक अभिमानान भरलो. नेदरलँड्स हांगा जाल्ल्या एका खाशेल्या सुवाळ्यांत चोला काळांतल्यो पोरण्यो तांब्याच्यो पट्ट्यो भारताक परत सोंपयल्यो. त्या कार्यक्रमांत नेदरलँड्साचे प्रधानमंत्री लेगीत हाजीर आशिल्ले. ह्या तांब्याच्या पट्ट्या संदर्भांत म्हाका देश विदेशांतल्यान सतत संदेश मेळत आसात. लोक खोस उक्तायतात, अभिमान व्यक्त करतात. संवसारभरांतल्या तमीळ समाजांतूय हाका लागून एक खाशेलो उत्साह आसा. इश्टानो, ह्या तांब्याच्या पट्ट्यां संबंदीत लोकांमदीं खूब उत्सुकता लेगीत आसा. देखून आज हांव हाचे कडेन जुळिल्ल्यो कांय गजाली तुमच्या वांगडा वांटून घेवपाक सोदतां. हातूंत 21 मोठ्यो आनी 3 ल्हान तांब्याच्यो पट्ट्यो आसात. मुख्य रुपान राजा राजेंद्र चोला पयलो हांणी आपले बापूय राजा राजराजा चोला हांच्या एका उतराक पुराय करपा खातीर केल्ल्या यत्ना कडेन संबंदीत आसा. हातूंत आनई मंगलम गांव एका बौध्द विहाराक दान दिल्ल्याचो उल्लेख आसा. ह्या तांब्याच्या पट्ट्या मदीं चोला वंशाच्या जैताचें वर्णन देखून मेळटा. हाच्या वरवीं समजून येता की चोला साम्राज्याची दर्यावेळेची तांक कितली घटमूट आशिल्ली. दक्षिण उदेंत आशियाच्या देशा वांगडा तांचे कशे संबंद आशिल्ले हाची म्हायती लेगीत हातूंत मेळटा. चोला साम्राज्याच्या गिरेस्त इतिहासाचेर आनी संस्कृतीचेर आमी सगळेच जाण खूब अभिमान बाळगतात. इश्टानो, आमचें सरकार भारताच्या अशा अमूल्य दायित्वाच्या सांबाळा खातीर सतत यत्न करीत आसा. ह्याच वाटेर ज्ञान भारतम अभियान अंतर्गत छत्तीसगडाच्या मल्लार हांगाय एक म्हत्वाचो सोद लागला. थंय
3 दुर्मिळ तांब्याच्यो पट्ट्यो मेळ्ळ्यात. त्यो पांडुवंशी राजवंशाच्या महर्षी बालार्जून हांच्या राजवटीच्या काळांतल्यो मानतात. जाणकार मानतात की ही कोरपावळ 6व्या ते 7व्या शेंकड्यांतली आसात, म्हळ्यार 1400 ते 1500 वर्सां पोरणी. ह्यो तांब्याच्यो पट्ट्यो पोरणी ब्राह्मी लिपी आनी पाली भाशेंत बरयल्ल्यो आसात. हाच्या वरवीं त्या काळांतली राजवेवस्था, धर्म आनी संस्कृती विशीं म्हत्वाची म्हायती मेळटा. इश्टानो, आमी भारतीयांचें खगोल विज्ञानाचेर सदांच एक खाशेलें आकर्शण आसा. आमच्या देशांत आजूय शेंकड्या वर्सां पोरण्यो वेधशाळो आसात. हांगा अजापी अशी गणिती सोद जाल्यात. नावीक भोंवडी आसूं, पंचांग आसूं वा आमचे सण परबो, ह्या सगळ्याचो संबंद मळब आनी नखेत्रां कडेन आसा. आमच्या हांगा खगोल विज्ञानान दर एका पिळगेंत कुतूहल जागयला, ताका सोद करपाक उमेद दिल्या आनी आयच्या तरणाट्यां मदीं लेगीत हाका घेवन खूब उत्साह पळोवपाक मेळटा. आजकाल तुमी पळयता आसतले, देशभरांत खगोल विज्ञान क्लब नेटान लोकप्रिय जायत आसात. मोठ्या शारां सावन ल्हान गांवां कसब्या कडेन, शाळे सावन पार्कां मेरेन तांचे उपक्रम पळोवपाक मेळटा. म्हाका बेंगळुरू एस्ट्रोनॉमिकल सोसायटी विशीं म्हायती मेळ्ळी. थंय निरीक्षण सत्रां घडोवन हाडटात. ह्या संस्थेन गांवां वाठारांनी खगोल विज्ञान लोकप्रिय करपाची एक मोहीम लेगीत सुरू केल्या. खगोल मंडळ नांवाच्या एका पंगडान 30 वरांचो एक नाविन्यपूर्ण अभ्यासक्रम सुरू केला. इश्टानो, रातीक नखेत्रां पळोवप हो स्वता खातीर एक अजापी अणभव आसता. एस्ट्रो केरळ नांवाची एक संस्था नायट ऑब्झर्वेशन कॅम्प्स आनी कार्यशाळो घडोवन हाडटा. हांगा तरणाटे इश्ट दुर्बीण तयार करप आनी नखेत्रांचे नकाशे कशे वापरप हें शिकतात. राजकोटाच्या बिग बँग एस्ट्रोनॉमी क्लबान गीरच्या जंगला सावन कच्छाच्या रणां मेरेन जायते खगोल विज्ञानाचे सुवाळे घडोवन हाडल्यात. ज्योतिर्विद्या परिसंस्था लेगीत खगोल विज्ञानाच्या सगळ्या पोरण्या संस्थां मदीं एक आसा. हांगा निरीक्षणाच्या साधनां वांगडाच पुस्तकां, ग्रंथालय आनी टॅलिस्कोपीक ग्रंथालयाची सुविधा लेगीत आसात. म्हाका आयसॅकाचो लेगीत उल्लेख करूंक आवडटलो. हो विद्यार्थ्यां वरवीं चलयल्लो एक देशभराचो नेटवर्क आसा, जो खगोल विज्ञान आनी खगोल भौतीकशास्त्र क्लबांक एकामेका कडेन जोडटा. इश्टानो, आपल्या आवडी खातीर वेळ काडप आनी सतत कितें तरी नवें शिकत रावप खूब गरजेचें आसा. हांव तरणाट्यांक उलो दितलो की तांणी खंयच्याय एका खगोल विज्ञान क्लबा कडेन जोडून घेवचें आनी ह्या सुटयांनी खंयच्याय तारा मंडळाक लेगीत मुजरत भेट दिवची. इश्टानो, मन की बात कार्यक्रम जे लोक टीव्हीचेर पळयतात, हांव तांकां सांगतलों, एक व्हिडिओ मुजरत पळयात. हो व्हिडिओ फाटल्या दिसांनी खूब चर्चीत आशिल्लो. हातूंत कांय लोक खूब सोशिकतायेन, खूब शिटूकसाणेन एका गंगा डॉल्फिनाक वाचोवपाचो यत्न करताले. तुमकां हें जाणून अजाप जातलें की ह्या पुराय यत्नाक सुमार 13 वरां लागलीं आनी शेवटाक तें डॉल्फिन साल्वार जालें. इश्टानो, हातूंत एक खूब मोठो वांटो आशिल्लो भारताच्या पयल्या गंगा डॉल्फिन रेस्क्यू एम्ब्युलन्साचो. ही घडणूक उत्तर प्रदेशांत जाली. थंय एक गंगा डॉल्फिन कालव्यांत अडकल्लें. अशा वेळार नमामी गंगे अभियाना अंतर्गत तयार केल्ली ही एम्ब्युलन्स ताच्या खातीर एक आशेची किरण जावन पावली. मागीर खूब शिटूकसायेन ताका भायर काडलें. ताची तपासणी जाली, ताचेर उपचार केले आनी ताच्या उपरांत ताका सुरक्षेत राबती न्हंयेंत सोडलें. एका उतरांत सांगप जाल्यार एक जीव परतून आपल्या घरांत पावलो. इश्टानो, ही डॉल्फिन रेस्क्यू एम्ब्युलन्स खूब खाशेली आसा. ती एका भोंवत्या हॉस्पिटला सारकी तयार केल्या. हातूंत डॉल्फिनाक सुरक्षीत दवरपाची वेवस्था आसा, ऑक्सिजनाची सुविधा आसा, खाशेले स्ट्रेचर आसात, सुटकेची उपकरणां आसात. म्हळ्यार जंय खंयचे डॉल्फिन जखमी जाले, कालव्यांत अडकले वा न्हंय सावन वेगळे जाले जाल्यार ताका रोखडीच मदत करूंक येता. इश्टानो, जेन्ना आमी गंगा डॉल्फिनाक वाचयतात तेन्ना आमी फकत एकाच जातीक वाचयनात. आमी गंगेची जैव विविधता वाचयतात, न्हंयचें पुराय जीवनचक्र वाचयतात आनी आमच्या येवपी पिळग्या खातीर सैमाचें एक मोलादीक दायित्व सांबाळटात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तुमच्या मदल्या खुबश्या लोकांच्यो न्हंयो, तळी वा बांयच्या उदका कडेन जुळिल्ल्यो यादी आसतल्यो. कोणाक तरी तळ्यांत पेंवपाची याद आसतली, कोणाक तरी इश्टां वांगडा तळ्याच्या देगेर खेळप,
तर कोणाक तरी त्या मातयेचो परमळ याद आसतलो. भुरगेपणांतल्यो अश्यो यादी जिवीतभर मनांत घर करून उरतात. इश्टानो, अश्योच यादी सांबाळपाची एक उमेदीची काणी उत्तर प्रदेशाच्या बस्ती जिल्ह्यांतल्यान मुखार आयल्या. बस्तीचे आकाश गुप्ता आपल्या गांवांतली मनोरमा न्हंय पळोवन खूब दुखी जाताले. कारण ज्या न्हंयेक ताणें भुरगेपणांतल्यान नितळ आनी जिवीत पळयल्ली, काळा प्रमाण त्या न्हंयेंत प्लास्टीक जमा जावपाक लागिल्ले. घाण वाडतच गेली. श्री आकाशान थारायलें की ते कसलीच कागाळ करचे नात. ते एक नवी सुरवात करतले. कागाळ न्हय सुरवात हो तांचो मंत्र जालो. तांणी आपल्या इश्टांक संपर्क केलो. तांचे कडेन फकत एक जाळें आशिल्लें. खोरें आशिल्लें, कायल आशिल्ली आनी सगळ्यांत मोठी ताक म्हळ्यार कितें तरी बदलपाचो संकल्प आशिल्लो. हे तरणाटे न्हंयेंत देंवताले, व्हांवती वनस्पत भायर काडटाले, प्लास्टीक आनी कचरो भायर काडटाले. जायते फावटी एका दिसांत 50 ते 60 किलो मेरेन कचरो न्हंयेंतल्यान भायर काडटाले. हळूहळू मनोरमा न्हंयचो तो वाठार परतून नितळ दिसपाक लागलो. आशी कुशीकच्या लोकांचे लक्षूय ह्या कामाकडेन गेले. लोकां मदीं नितळसाणे विशीं जागृताय वाडली. इश्टानो, अशीच एक उमेदीची काणी गोंयांतल्यानूय मुखार आयल्या. गोंयांतले बाळकृष्ण अय्याजी एक निवृत्त शिक्षक आसात. पूण समाजा खातीर काम करपाचो तांचो उत्साह आयजूय तसोच आसात. तांकां मड्डी तळप वाठारांतली उदकाची समस्या खूब सतायताली. तांणी हे समस्येचेर सोद लावपाक काम सुरू केलें. बाळकृष्णजी हांणी पायपलायन घालपाच्या कामांत एक म्हत्वाचो वांटो उखल्लो. हाच्या वरवीं जायत्या घरांनी उदक पावलें. ज्या कुटुंबांक उदका खातीर सदांच झगडचें पडटालें, तांचे खातीर ही एक खूब मोठी थकाय थारली. इश्टानो, फाटल्या म्हयन्यांत म्हाका एक खूब बरो अणभव आयलो. हाचो संबंद मन की बात कडेन जुळिल्लो आसा. देखून आज हांव हाची चर्चा तुमचे कडेन करपाक सोदतां. तमिळनाडूच्या नागरकोयल हांगा म्हजी भेट एका शिक्षिके कडेन जाली. सुमार 3 दशकां पयलीं हांव तांकां मेळिल्लो. हांव उलयतां गिरिजा अम्माजी विशीं. ह्या भेटी दरम्यान कांय तरणाटे विद्यार्थी लेगीत तांचे वांगडा आशिल्ले. इश्टानो, गिरिजा अम्माजी सुमार 15 शाळा चलयतात. हातूंत चेन्नईचे जय गोपाल गरुडिया हिंदू विद्यालय खूब मुखेल आसा. तांची देशभक्तीची भावना दर एका भारतीयाक उर्बा दिवपी आसा. तांणी मन की बात कडल्यान प्रेरणा घेवन देशाच्या जायत्या सैनिकां खातीर योगदान दिवपाचो निश्चय केलो. हाचे खातीर तांणी आपल्या सगळ्या शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांक उमेद दिली. तांणी भुरग्यांक सांगलें की तांणी वीर जवानां खातीर दर एक दिसा ₹1 योगदान दिवचें. म्हळ्यार एका वर्सांत दर एका विद्यार्थ्या वतीन ₹365 जमा जाले. ह्या ल्हान ल्हान योगदानांतल्यान सुमार ₹40 लाख जमा जाले. गिरिजा अम्माजी हांणी ह्या पुराय रकमेचो चॅक म्हाका दिलो. तांचे कडेन उलयतना म्हाका जाणवलें की भारत माते प्रती तांचो त्याग कितलो बळिश्ट आसा. फाटल्या वर्साच चेन्नईच्या ह्या पयल्या हिंदू विद्यालयान आपली 50 वर्सां पुराय केल्या. देशाच्या शिक्षणीक आनी संस्कृतीक गौरवाक मुखार व्हरपांत ह्या स्कूल नॅटवर्काचो वांटो खूब तोखणाय करपासारको आसा. हाचे कडेन जुळिल्ल्या सगळ्या लोकांक हांव खूब खूब परबीं दितां आनी त्या विद्यार्थ्यांची खाशेली तोखणाय करता जांणी आपल्या वीर सैनिकां खातीर योगदान दिलां. इश्टानो, भारताच्या दरेक गांवांत, दरेक शारांत अशें कितें ना कितें घडत आसा जें आमकां उमेद दिता. जायते फावटी ह्या यत्नांची चडशी चर्चा जायना. पूण जेन्ना आमी हें जाणून घेतात तेन्ना हो विस्वास आनीक घट जाता की देश आपल्या लोकांच्या बळग्यार मुखार वचत आसा. म्हाका तुमकां उलो मारपाचो आसा. आपल्या आशी कुशीकच्या अशा यत्नांक मुजरत पळयात. जे लोक समाजा खातीर बरें काम करीत आसात तांकां वळखात, तांची तोखणाय करात, तांचे कडल्यान शिकात आनी शक्य जालें जाल्यार स्वताय खंयच्याय बऱ्या कामा कडेन जोडात. फुडल्या म्हयन्यांत मन की बात अंतर्गत कांय आनीक उर्बा वाडोवपी गजाली घेवन हांव परतून तुमचे कडेन जुळटलों. देव बरें करूं. नमस्कार.